विकासाच्या नावान रानां कापपाच्यो घडणुको नेमान चालू आसात. देखून रानवटी जनावरां लोकवस्तीत येवन आकांत माजोवपाक लागल्यात. लोकांमदी भय पाताळ्ळा. काणकोणच्या शळी लोलये वाठारात विकास अय्या नावाच्या मनशाच्या गोठांतल्या 2 पाडकांचेर रानवटी जनावरांन हल्लो केलो. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. जेन्ना अशा तरेन रानाचे व्हडले व्हडले जागे डिस्ट्रॉय जाता त्या वेळाचेर त्या रानाचेर डिपेंडंट आशिल्ली जनावरां आपल्याक कांयच मेळना म्हणून गांवांनी येता, लोकांच्यो बागायती खाता, वाघ सारके येतात आनी घरांनी आक्रमण करतात किंवा गोट्यान आशिल्ल्या गायी वासरांक मारतात. अशाच पद्दतीची एक घटना शळी लोलये हांगासर घडली. आनीक अय्या म्हणटा तागेल्या गोट्यांक येवन 2 पाडकांक तांच्यांनी ठार केलो. गेल्या वर्साकूय अशाच पद्दतीन ताच्या एका पाडकाक ठार केल्लो आनी हाका लागून ताणें सामकोच आतां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचेर राग व्यक्त केल्लो आसा. त्याच बरोबर ह्याच वाठारान आतां जे रान आशिल्लें त्या जाग्याचेर फिल्म सिटी येवपाची आतां सरकारान तयारी चलयल्या. ताका लागून हें जर रान काबार जालें जाल्यार अशा पद्दतीन जे प्राण्याचे हिंस प्रकार घडटात ताका वाटचाल मेळची ना मुगा कितें, अशा तरेचे प्रश्न आतां हांगासरल्या थळाव्या लोकांक पडपाक लागल्या. रातीन 1:30 सुमार पळय आसतना आमगे पेटो भुकूंक लागलो मोठमोठ्यान. पूण ट्रेन म्हाका कळ्ळें की कितें तरी जालें म्हूण हांव भायर आयलो आनी पेटो पयलें आसा गोठ्या आयलो. गोठ्या वयर आयले जाल्यार झूप करून धांविल्लो दिसलो म्हाका कोण तरी धांविल्लो दिसलो म्हणून गोठ्या आयलो जाल्यार मागीर भितर पळयलें जाल्यार 2 पाडकां उडयलो. पयलीं आमगेली पेटकां खाला, सुणीं खाला, तेजे नंतर मागीर आनी एक पाटी हांगच्यान धरून घेवन व्हरून त्या वटच्यान गायरी उडयले पाडू. हांगा तेगे संचार चालूच आसा. हें जावपा कारण म्हटल्यार कारणां खूब आसा. त्यातलो भितर कितें आसा, आमकां आतां कितें जाला हांगा परिस्थिती अशी जाला तांकां रानां खावपाक कांय मेळना म्हणजे ते आतां सगळीं गांवां येवपाक लागला. हेजेर कितें तरी एक्शन घेवपाक जाय न्ही. आज ह्याचे फुडें पळयलें जाल्यार म्हाका अशें दिसता की आनी काही वर्सां नंतर हो आमगे लोलये गांव पळय आसा न्ही तो ओसूच पडपाची परिस्थिती जाल्ली आसा. कारण कितें हांगा पळय जें आसा कितेंय जर केलें जर जायत ती खेती दवरना, माकड दवरना आनी आतां ती शेकरां येयलात. ते नाल्लय दवरना, तुगे केळी दवरना, चिकूय दवरना, कांयच ना. तुवें स्वता खावपा जरी कितें केलें तरी तें कांयच तुका खावपा मेळपाना. आमी वाघाचेर आक्रमण केलें, बाकी जनावरांचेर आक्रमण केलें लोकांनी. पळय आनी दुसरी गोश्ट जंगलय बी वाडत गेला. काजू संवकाळपाक सुद्दां मनीस आतां मेळना एक जालें आनी ते मेळिल्ले पळय जे आसा तेंची इन्कम, त्यांची दिवपाचे खर्च आणि त्यातूंतले मेळणारे इन्कम ह्याचो मेळ बसना. म्हणजे आतां काजूय बी लोकांनी सोडून दिला. हे सगळें म्हाका दिसता प्रायव्हेट फॉरेस्टूच जावपाचें आसा काय कितें. फॉरेस्टान तेंगे पळय जे आसा तांकां प्रोटेक्ट करून दवरपाक जाय न्ही. आमगे गोठ्या येवन तरी मारूं नये न्ही. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू.